like, subscribe, and get notified. The pre-monsoon rains and gusty winds completely destroyed the mud house of 52-year-old Raghu Talgaonkar in Navelim Kurpem, Sangem, on Saturday after an old tree collapsed on his house. Fortunately, Raghu escaped unharmed. This left Raghu, who was living alone, homeless and helpless. Raghu, who is paralyzed and cannot walk properly, has been propelled to face harsh conditions due to lack of shelter. Despite the severity of the situation, neither the local Panchayat members nor the MLA have visited the site or offered any support. काल गोयभर जो मुसळधार पाऊस पडलो तसेच वारे येले ते वाऱ्यान खंय तरी कितलेशेच लोकांच्या घराचे झाडां पडपाचे जे घटना आसात त्यो घडल्यो आणि अशीच एक घटना घडली नावेली कुरपे सांगे ह्या भागाक. हे पळोवंक शकतात तुम्ही माझ्या फाटल्याच्यान हे घर आसा हे मातयेचें घर बारीक घर आसा आणि ह्या घराचेर खंय तरी जे एक झाड आसलेलें ते वाऱ्यान पडलेलें आसा आणि तुम्ही हे पळयतात हो जो मनीस बसलेलो आसा. आता एका पळयतकीर तुम्ही म्हणूंक शकतात की 7:30 जी येता ती एक बराबर येता कारण हो राघू ताळगांवकर 52 वर्सांचो दादलो हे तेजे घर हांगा तो एकटोच रावता आणि तो पॅरलायज आसा तरी सुद्दां खंय तरी तो काल घरांतल्यान भायर आसलेलो वारो येता म्हणून भितर वयतालो तेन्ना तें झाड पडलें. आतां पळोवंक शकतात ते घराची सारखे सगळे कोसळोन गेल्ले आसा मातयेन बांदलेले वणट्यो कोसळोन गेल्ले नळे सगळे कोसळोन गेल्ले आसात. तेजे म्हणण्या प्रमाणे तेजेर ते जेन्ना झाड पडलें तेन्ना ते नळे आसलेले ते उसळोन तेच्या आंगार पडले. आता पळोवंक शकतात तो आसा तसोच आसा एक काल 4 पडलेले आणि त्याच कपड्यांनी तो अजून बसून आसा. तेच्यान उठोंक जायना चलपाक सुद्दां खंय तरी बोडयेचो सहारा घेवपाक पडटा. आता पळोवंक शकता तेजे काटी आसा ते काट्याचे थ्रू तो उदक पिवपाक हांगा पर्यंत येवंक शकता तेजे मुखार तेच्यान वचोंक जायना. आणि झाडाचे खंय नंबर घातले आसा 4 वर्सां जालीं ही झाडां हांगा मारपाचे कोण विचारच करना तशीच आसा झाडां आणि एक एक करून हें झाड पडत आसा. आज तेजे घरार पडलेले आसा नंबर घातलेले झाड तें बीन पूण हांगा जे झाड पडलें घर मोडलें पूण हांगचो स्थानीक पंच प्रज्योत गांवकर तो हांगा येयलो ना तेज्या म्हणण्या प्रमाणे. इवन जो स्थानीक आमदार आसा सुभाष फळदेसाय हेणे बी खंय तरी कांय लक्ष दिलें ना हांगा येवन. तो एकटोच हांगा रावता जेवण सुद्दां दुसरे कोण हाडून दिता खंय वचपाक जाल्यार तो भाड्याची गाडी करून वयता. सो असले हे जे हेल्पलेस मनशाक आतां हेल्प करपाची गरज आसा कारण हे तेजें घर आसा तें गेल्लें आसा आतां तेका रावपाक ठिकाणो ना. आता हे पळोवंक शकतात हे झाडाची सायज पळयलेले समज झाड सपोज तो भितर आसतना पडलेले जाल्यार खंय तरी तेजो जीव आसा वो वचपाची शक्यता आसलेली. आता पळोवंक शकतात हे सगळें झाड जें आसा हे घरार पडोन घर सगळें डिस्ट्रॉय जाल्लें आसा आणि राती जे कुर्चडे फायर ब्रिगेड आसा तेणी येवन हांगा हे सगळें झाड जे घरार पडलेलें ते सगळें कापून सायडीन दवरलेलें आसा. आतां हें जें घर डिस्ट्रॉय जालां तें खंय तरी नव्यान उबें करपाची गरज आसा. हांगा बसलेलो काल पावस येयलो म्हणून भितर गेलो बसलेले कडेन थंय झाड मोडून घराचे पडले नळ म्हाजे पडले. मागीर तुमकां तेंच्यान लोकांनी येवन म्हाका भायर काडला भितरल्यान. कितल्या सुमार जाली ही काल 4:30 सुमार. मागीर तुमकां आतां कोणी अशें पळोवपाक गेलो पंच सरपंच आमदार येयले ना एक तलाटी येयली रातची पंच सांगले जाल्यार पंच सुद्दां येयले ना पळोवपाक. मागीर आमदार कोण येवना. आमदाराक मातशें पळोवपाचें म्हाका कितें हेल्प करपाचें. हांव सद्या एकटो रावता हांगा म्हाका कोणाचो आधार ना. म्हाका कितें एक आधार करचो एक रूम काडून दिवचो. तुमकां हेल्थाचे प्रॉब्लेम आहा कितें पॅरलायज जाल्या आनी चलपाक उठपाक पासून त्रास जाता म्हाका. आतां तुमी जेवण या खंय वचपाक हाडपाक कितें करता तुमी. एका सांगत जाल्यार तो गाडी करून व्हरता हाडटा. आनी जेवणाचे कडी बी तो हाडून दिता. चित करता हांव तो कडी हाडून दिता हांव जेवता. सो आतां तुमकां मदतीची गरज आसा. हय म्हाका आमदाराक कितें हेल्प करचें. तो हे घरा रावतालो तेन्ना ते घर मोडले काल 5:30 सुमार. मागीर कोण येवन ते कट करून गेले आनी घर आहा हिंगा झाडाचेर घर ते आहा हिंगा ती माडपा नंबर घायलो आसा. नंबर घालून गेल्यार माननाय ते. आतां कितली वर्सां जाली नंबर घातले. नंबर घायला जाल्यार 4 वर्सां दिसता. तर अजूनय कोण येवना. अजून कोण येयले ना ते. आतां अशें कोणी पंच सरपंच कोणाक म्हणलें तुमी. हय पंच खबर आहा ते नंबर घालून गेले ते. आणि एक झाडां ते 25,000 हांवें फारीक मारून घेयलां. येद देरां आसलो ती व्हडली हांवें ओन मारून घेयल्या मुगे पयशे घालून. आणि मागीर मोडलो माल जाता ते लाकूड घेवन गेले येदूचे.
1 रुपया दिनासतना म्हाका सो तुमची मागणी आहा मारून वच्ची म्हूण आमगे मना अशें घरा तेकोन झाड आहाय ती हांव कृष्णा महानंद सोडणकर सरपंच मये पंचायत तुमकां सगळ्यांक आवाहन करूंक सोदता की येता ते 6 तारखेक आमच्या मये गांवची व्हडली माल्याची जात्रा जावपाची आसा आनी तांकां तुमी मुजरत येवन देवीचें दर्शन घेवन हजर रावचे आनी ह्या जात्रेक तुमकां सगळ्यांक सुख शांती आनी समृद्धी दिवची ही देवी कडेन प्रार्थना करता. देव बरें.